बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. कीर्तन 84 10 ओळ. Psalm 84 verse 10. तुझ्या अंगणान काडसो एक दीस, दुसरे कडेन काडच्या 1000 दिसां प्रास चड बरो. वैमगचनो आज जुलय म्हयन्याची निमाणी तारीख 30 आनी आमकां आसा बरें स्मरण साईनास दे लोयोला जेजुईत मेळासो घडणार तो जावन आसा. ताचे सुवे मेळोन आज आमी संगता मेळिल्लीं सर्वां देवाक आराधन करया, मान करया, ताका लागीं सरया. आमी गावया भजन C3 पेज 86. तुजे लागीं आयल्या येसू म्या. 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 महिमा आनी स्तुती तुका जावं सदा. महिमा आनी स्तुती तुका जावं सदा. तुजे लागीं आयल्या येसू म्या. तुजे लागीं आयल्या येसू म्या. कृपे सागोरा दर्शन दी. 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 तुझे लागीं आयल्या येसू म्या. तुझे लागीं आयल्या येसू म्या. राया सर्गीच्या दर्शन दी. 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 तुझे लागीं आयल्या. तुझे लागीं आयल्या येसू म्या. तुझे लागीं आयल्या येसू म्या. महिमा आनी स्तुती तुका जावं सदा. महिमा आनी स्तुती तुका जावं सदा. तुझे लागीं आयल्या येसू म्या. तुझे लागीं आयल्या येसू म्या. आराधन करया. तुझे लागीं आयल्या येसू म्या. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. सुम्या आराधन तुका, मान तुका, महिमा तुका. Sir, man of love, our Salem, we worship you, we adore you, Lord.
तुझे नाव सदैव सावरसले सांग तू देव सदैव राय सराय सर्मान आणि भोगलापणी महिमारदान तुका फावो हालेलुया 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 सुमिया हालेलुया. कीर्तन 115 पहिली ओळ Psalm 115 verse 1. आमकां न्हय सर्वेस्परा आमकां न्हय बगार तुझ्या नावाक फावो कर महिमा तुझ्या मोगा आनी विश्वासीपणा पासो तूं वैमगचनो भगिवंतीनास दे लोयोला सो साईनास जेजुईत मेळा सो घडणार ग्रेस्त मंथनाच्या कुटुंबांत जल्मल्लो तरी मिलिटरींत सर्वल्लो तो एका झुजांत कठीण गायलो पिडेस जावन चिकित्सा घेवच्या वेळार ताणें क्रिस्ताच्या आनी सांतांच्या जिविता विशयंत पुस्तकां वाचलीं आनी हाचे वरवीं आपल्या जिविताचें पोकळपण आनी व्यर्थपण ताका कळ्ळें. ताणें विचारलें जर सांतांनी हें सगळें केलां तर हांवें कित्याक करूंक नजो जर सांतांनी हें सगळें केलां तर हांवें कित्याक करूंक नजो आनी ताच्या जिविताचो आनी आज जेजुईत मेळाचो एक उद्देश जावन आसा फॉर द ग्रेटर ग्लोरी ऑफ गॉड देवाच्या व्हड महिमे खातीर आज आमी जें कितें करता देवा खातीर ताच्या रासा खातीर महिमे खातीर तें देवाक मानवता आनी होच संदेश आयच्या दिसा आमकां सोमी दिता. तरी एक बर आमचे दोळे धांब्या सगळो म्हयनो सोम्यान आमकां दिल्लो जुलय म्हयनो आनी आज निमाणी तारीख देवान आमचे थंय कितले सकड उपकार केल्यान देव कितलो बरो आमकां कितल्या व्हडच्या देण्यानी कृपेन ताणें आमकां भरलें ताच्या महिमे खातीर आमी ह्या म्हयन्यांत जियेल्या ताच्या महिमे खातीर जें कितें करूंक तुम्यान आमकां फावो केलें ताच्या रासा खातीर ताच्या नांवा खातीर आज सगळीं आमी सांगाता मेळोन सुम्यान केल्ले हर एक ते उपकार नियाळ ताच्याच नांवाक ताच्याच महिमेक ताच्या मोगा आनी विश्वासीपणा बसोत ताका महिमा दिव्या आनी गावया आमी सांगाता गीत B20 पेज 45. देवा बापाक महिमा जेजू सुमयाक महिमा पवित्र आत्म्याक महिमा. देवा बापाक महिमा जेजू सोम्याक महिमा पवित्र आत्म्याक महिमा त्रिएक देवाक महिमा देवा बापाक महिमा जेजू सोम्याक महिमा पवित्र आत्म्याक महिमा त्रिएक देवाक महिमा देवा बापाक महिमा जेजू सोम्याक महिमा पवित्र आत्म्याक महिमा त्रिएक देवाक महिमा देवा बापाक महिमा जेजू सोम्याक महिमा पवित्र आत्म्याक महिमा त्रिएक देवाक महिमा. निरंतरी देवाक आमी महिमा दिव ताचे थंय संतोष पावया ताच्या कृपे थंय व्हड संतोषान वर्त्या दळबारान व्हड संतोषान वर्त्या दळबारान देवा बापाक स्तुती करून गावया महिमा देवा बापाक स्तुती करून गावया महिमा देवा बापाक महिमा जेजू सोम्याक महिमा पवित्र आत्म्याक महिमा त्रिएक देवाक महिमा देवा बापाक महिमा जेजू सोम्याक महिमा पवित्र आत्म्याक महिमा त्रिएक देवाक महिमा. वय व्हडा बावडटा व्हडा आनंदान मोगान आनी मैपसान आसवा ताच्या नांवाक ताच्या महिमे ताच्या मोगा विश्वासीपणान अर्गां देव्यांचे सो मोगा मैपासान खऱ्या भावार्थान मोगा मैपासान खऱ्या भावार्थान
जेजू सम्याक होगळी कुसन करिया महिमा जेजू सम्याक होगळी कुसन करिया महिमा देव बापा देवा बापाक महिमा जेजू सम्याक महिमा पवित्रात्म्याक महिमा त्रिएक देवाक महिमा देवा बापाक महिमा जेजू सम्याक महिमा पवित्रात्म्याक महिमा त्रिएक देवाक महिमा वय निरंतर हो थोडो वेळ आयच्या म्हयन्यास जुलय म्हयन्यास निमाणो दीस सुमयान केल्ले जायते उपकार आसा ताजे देह संतोष पावया तुका महिमा दिवया मधुर संगीतान रंगीत गायनान मधुर संगीतान रंगीत गायना पवित्रात्म्याक करसून आमी दिव्या महिमा पवित्रात्म्याक करसून आमी दिव्या महिमा देवा बापाक महिमा जेजू सम्याक महिमा पवित्रात्म्याक महिमा त्रिएक देवाक महिमा देवा बापाक महिमा जेजू सम्याक महिमा पवित्रात्म्याक महिमा त्रिएक देवाक महिमा देवा बापाक महिमा जेजू सम्याक महिमा पवित्रात्म्याक महिमा त्रिएक देवाक महिमा देवा बापाक महिमा जेजू सम्याक महिमा पवित्रात्म्याक महिमा त्रिएक देवाक महिमा हालेलुया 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 सम्याक आमच्या सुत्रान अर्गान दिव्या महिमा दिव्या स्तुती करया ताका आमी सताळो आयकुंकसा ताका आमी सगळी अर्गां दिवची जायची ताका महिमा दिवची जायची असचे उत्तम कृत्य आमी गाजयचे म्हण ताची खुशी जावन आसा We thank you, we praise you, we glorify you, Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. हर सिलो तू सांग तुझे नाम सदैव सांग तुका महिमा सांग आता आणि सदा सर्वदा हालेलुया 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 वैमगाळ भवनो आणि बहिणीनो सा इनास दे लोयला क्रिस्त तरी सुमया खातीर तो दुबळो जाता आनी दुबळो जावन सुमयाचीच महिमा सुमयाच्या आवड महिमे खातीर तो जियेता 7 जाणां पैकी एकलो जावन आसलो जेजुईत मेळाचे स्थापक ते पूण 140 इस्वेंत 1540 इस्वेंत तांच्या मेळाक एक वडील म्हूण विंसून वेतना साईनास तांचो श्रेश्ठ वडील जावन नेमाक जालो तांचो मेळ कांय हेर मेळा बरी सामान्य भक्ती कार्या माठवाशी नेसना रीत वर कितेंच नातल्ले जाल्यार तांणी प्रसंग दिवंक कुमसारां आयकोंक तशेंच कॉलेजींत शिकाप दिवंक ते नावाडल्यात बाबा पियूस 11व्यान साईनास दे लोयलाक आध्यात्मिक विधानांचो आनी रितीरेंचो पात्रोण म्हणून परगटलो ताची आध्यात्मिक विधानां आसात स्पिरिच्युअल एक्सरसाइजीस म्हणून आज संवसारभर ती ना वाडल्यान आनी इनासाचें एक वाक्य जावन आसलें तो म्हणटालो संगती कितल्यो गोंधळा बरी दिसतात की तितलो चड बावडत बरवसो आमी देवाचेर दवरिजे मनशांचो आदार उपकाराचो जायनातल्या वेळार देव आमचे लागींच आसा म्हणून ताणें म्हणचें आसलें वय आमच्या जिवितांत सवारबुडी मनशांचो आदार चुकता पूण देव आमकां सांडिना आमी केन्ना देवा खातीर जियेता देवाच्या रासा खातीर जियेता देवाच्या महिमे खातीर जे कितें करता तर देव आमचे लागींच आसा बायबलांतली मदली वळ आमकां तेंच सांगता कीर्तन 118 वळ द सेंट्रल वर्ड्स इन द बायबल मनशांचेर विश्वास दवरचे प्रास सड आमी देवाक शरण आयल्यार बरें इट इज बेटर टू टेक रेफ्यूज इन द लॉर्ड दॅन टू ट्रस्ट इन मॅन ह्या संवसारांत आमी आसतना देवा खातीर आमी कितें करता ताच्या रासा खातीर ताच्या महिमे खातीर ते मात्र बाळटा
पूण ह्या संवसारा खातीर मनशां खातीर हेरां खातीर आमी कितेंय देवाक विसरून करता म्हण जाल्यार देवाक सोन पयलें स्थान दिना तें बळवना, तें सगळें आडवता. एक दीस एकलो म्हाका मेळोंक आयलो. एक बरो बूक ताणें बरयलो. पयलो बूक ताचो दोनी कुशींनी उक्ते कनवाशीर, ह्या कुशीन त्या कुशीन. आनी तो रितीरेक आयिल्लो मनीस म्हाका ताणें ताचो पयलो बूक रिलीज जावन एक कॉपी दिली. हांवें पळयलो कितलो बरो बूक, बरेंच ताणें बरयल्लें. ताका हांवें एक विशय सांगलो, तूं एक बरयणार, तूं बरेंच बरयताय, तुका बरोवची कला विद्या वाई शाती देवान दिला, पूण तूं देवा खातीर कित्याक करिनाय, देवाच्या राजा खातीर कित्याक बरयनाय, देवाच्या महिमे खातीर कित्याक बरयनाय म्हणटना तो हें पुराय आयकोन मागणें करून गेलो. आनी उपरांत थोड्या तेंपान आयलो आनी एक बूक ताणें हाडलो. तो म्हणालो, फादर तो पयलो बूक तुका दिवन हांव गेल्लो, तुवें म्हाका म्हणलें देवाच्या राजा खातीर महिमे खातीर तूं कर म्हणून. हांवें त्या दिसांत हांव निश्चय केलो, हो बूक म्हजो विंचून आयलो प्रशस्ती मेळचे खातीर, 3 बुकां पैकी एक. पूण हांवें मागलें म्हाका प्रशस्ती नाका, म्हाका नांव नाका, ह्या संवसाराचें कितेंच नाका, हांवें देवा खातीर कितेंय करिचें. त्या दिसा हांवें सोडलें. आनी आतां हांवें एक बूक लुई दे मॉन्टफोर्ट ताचो तो बूक हेर भासांनी आसलो, कन्नडांत नातलो. जपमालया 50 रहस्यಗಳು म्हणून तो तर्जुमो करून कितले खस ताका जाले. ताचे सांगता आनी एकलो मनीस आसलो दोगांयकी, तरी पूण तांणी निश्चय केलो आनी प्रत्येक जण ह्या भावान आनी मुखार जें कितें हांव करता देवाच्या राजा खातीर करता. देवान ताका आशिर्वादीत केलें. ताचें कुटुंब आनी ताचो वावर सक्कड देवान सांबाळलो. मोगाळ बाबा आनी भयणी, इकडी बोर आमचे दोळे आमी धांपया. सेना सेलोयोला आमकां एक आदर्श जेजुईत मेळाचो घडणार जावंक बरो, पूण आमकां ताचे मुखांत वत्तू संदेश मेळटा. देवाच्या व्हड महिमे खातीर आमी करी जाय. फॉर द ग्रेटर ग्लोरी ऑफ गॉड. ती कृपा आज आमचे खातीर समेस्तां खातीर, आमच्या कुटुंबा खातीर, हर एका मनशां खातीर आमी मागया. सुम्याक सांगया, तुंच पुरो, म्हाका तुंच पुरो. E9 पेज 112. तुंच पुरो, म्हाका तुंच पुरो, तुंच म्हजो गवळी बरो. तुंच पुरो, म्हाका तुंच पुरो, तुंच म्हजो गवळी बरो. पोस करताय तूं दिवन सरो, दुस्माना तावन कन पारो. पोस करताय तूं दिवन सोरो, दुस्माना तावन कन पारो. तुंच पुरो सोम्या, तुंच पुरो, तुंच म्हजो गवळी बरो. तुंच पुरो सोम्या, तुंच पुरो, तुंच म्हजो गवळी बरो. पळय समय आमकां पुरो, समय आमकां समजता, सर गरजांनी तो आमकां पावता. आमच्या जिवितांत आमकां कितेंच चवणे करना. आमी सुकतना वाट सुकतना आमकां तो मेळोंक येता, आमचीं पातकां बक्षिता. आमकां जाय अशी कृपा दिवन ताचे सवय जियोंक, ताच्या वाटेन चलोंक आनी सर्गीच्या वाटेन आमी जियोंक तो आमकां फावो करता. समय आमकां बरो. आमी सगळे समया खातीर खर्चाक आमकां आसा समर्पण आमी करया. जे आमच्या जिवितांत आसा सगळें, जावं आमचीं पातकां, अस्कतकाय, उणेपण, पिडा, खंत, बेजाराय, जे कितें आमकां ताचे दान पयस करता सगळें ताका दिवया आनी म्हणया, तुंच आदार म्हाका सुमया, तुंच आदार. तुंच आदार म्हाका, तुंच आदार, तूं सर्गार पावोचें दार. तुंच आदार म्हाका, तुंच आदार, तुंच सर्गार पावोचें दार.
वाट सुकलेल्यांक तूं स्फुडा पातकी मनशांक माफुदा वाट सुकलेल्यांक तूं स्फुडा पातकी मनशांक माफुदा तूं सादार सोम्या तूं सादार तूं सरगार पावोचेंदा तूं सादार सोम्या तूं सादार तूं सरगार पावोचेंदा वय सोम्या तूं आमकां पुरो तूं आमचो नीस जावन खरेपणी तूं मोग करताय आमचे खातीर तुवें जीवच दिलाय आपलें बलिदान तुवें भेटयलाय आनी आज ह्या पवित्र सक्रामेंतान आमचे खातीरच तूं हजर आसाय आमकां जाय अशी कृपा दिवं सदांच तुका आमी विंचूं तुज्या महिमे खातीर जियों सोम्यातूंच आमकां फावो करताय आमचो काळोख धांवडाय सर बांदपास बंदड्यो आमच्यो काड सोम्या आमकां जाय अशी कृपा दी सा इनास दे लोयोला ताका तुवें कृपा दिली संवसारांतल्यान ताका मेकळो केलोय ग्रेस्त कुटुंबांतलो आपणा खातीर जियेनासतना हेरां खातीर तुज्या रासा खातीर महिमे खातीर जियो आज आमकां ती कृपा दी सोम्या तुजो तुंच आमकां फावो सोम्या तुंच आमकां फावो तूंच फावो सोम्या तूंच फावो तूंच मुजे वाटेक दिवो तुंच फावो म्हाका तुंच फावो तुंच मुजे वाटेक दिवो जीव दिलोय डावन डावन काळो बरवशाचें कीन फांको जीव दिलोय डावन डावन काळो बरवशाचें कीन फांको तूंच फावो सोम्या तूंच फावो तूंच मुजे वाटेक दिवो तुंच फावो सोम्या तुंच फावो तुंच मुजे वाटेक दिवो तुंच सादार सोम्या तुंच सादार तुंच सरगार पावोचेंदा तुंच पुरो सोम्या तुंच पुरो तुंच म्हजो गवळी आमी स्तुती कर मागया हालेलुया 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 सोम्या आमकां पुरो ताच्या रासा खातीर महिमे खातीर आमकां जियोंक तोच फावो करता सर आमचीं पातकां बगसूं आमच्या उणेपणान अस्कतकायेन आमकां आदार दिवं आमचे पिडा शिडा कश्ट वावर सक्कळ आमचे कितें आकांत आकलास काडचो आमची सलवणी जैतान बदलूंचो आमची निराशा देदेसपण सक्कळ आमकां तंतलें कानोबार आमकां जैत दिवचो तो ताचे समय आमी ह्या संवसारांत जियोंक उपरांत ससनाच्या ससनाक फावो करचो लॉर्ड ब्लेस अस हील अस डिलिव्हर अस सॅंक्टिफाय अस फिल अस विथ युअर ग्रेस कृपेन आमकां बर सर बांदपास बंदडेंतले निवार वायटांतले आमकां निवार पिडेशडेंतली निवार सोम्या आनी अशें तुजें रास आमचे थंय आमच्या घरांनी कुटुंबांनी सगळ्या संवसारार विविध राष्ट्रांनी आमच्या देशांत सोम्या हर एका कडेन सापन जावं तुजी खुशी जारी जावं सोम्या तुका महिमा जावं हे मागणें हांव करतां त्या तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन मोगाळ भाव आनी भयणी आमच्यो गरजो आमी भेटोवया आनी ह्या वेळार हांगासर आयिल्लीं विविध सवाय आमी भेटोवन दिता आनी मागता जल्म दिवस आचरण करची हेलेन मतायस सरिका डी अल्मेडा वकोला सविता सिंथिया रेगो कम्माजे स्टॅविन मतायस हांकां आमी जल्माचे शुभाशय पळयत आसतना देवाची विस्नार आशिर्वाद मागता प्रत्येक अर्गांची तेसवा डॅग्नी फर्नांडीस फॉर ऑल ब्लेसिंग्स सॅम्युएल मिनेजेस बरें काम मेळ्ळे खातीर सोनी पिरेरा फॉर इन्क्रीज्ड सॅलरी मायकल डिसोजा मेरी लोबो पुत्तूर वियोला आनी विहान पिरेरा नॉर्बर्ट डिसोजा आनी कुटुंब पानीर टावन फॉर द सक्सेसफुल सर्जरी आयरीन कुटिनो नायगांव बरें वस्तू बेसवा मेळ्ळे खातीर जेजूच्या मनाक लार्सन Alston dies for all the blessings received in this current month. दैवी काकुलच्या मनाक बरें काम मेळ्ळे खातीर तिच्या पुताक सेलीन नोरोन्ना दुबाय रोविना पिंटो
प्रत्येक अर्गांचे तेसांव हांचे सगळे आमकां मेळिल्ल्या उपकारां खातीर ह्या म्हयन्यांत देवाक आमी प्रत्येक तरान अर्गां दिवया. तशेंच आज विशेष तेसांवां खातीर हांगासर आयिल्ली एक तेसांवां आमी ह्या घडये भेटोवन दिता आनी मागता. उडास आमी करता. Elisa Meske success of knee replacement surgery. Miles to Margate for complete healing by Patricia Marino, USA. John and Elisa Fernandez in Chabarabalaiki Gatir Karkol. Lucille Halley, US Town, Pratik Tesav. Rohan for the healing of friends Phil. Alston Dice for the safe and successful journey. Yata samasweri ekta sambadi dasna Devadin Zallan Samuda Askariya. Devadin Emilia Pinto Kudupu. Menages and D'Souza Gutman Sallangatir. Idel Jennifer Menages. Devadin Wilfred D'Souza 4th death anniversary. Celestine Matthias Kalmadi. Philomena Nazareth Baindur 80th birthday remembrance. Bonaventure Lobo Joseph and Elisa Fonseca death anniversary of Anthony Sylvester D'Souza. Kutman Salila Sanjangatir Evelyn Pinto Karkol. Devadin Felix Martin D'Souza. Devadin Magdalene and Anthony Lobo Pernal. Alex D'Souza Pernal. Thomas and Pauline Vas. Paul Lobo. Natal Lobo, Father Dolphy Lobo Bantwal, Felix Martin D'Souza, Devadin C.R. Anthony Mudigere, Marcel Pinto Moorkaveri, 18th death anniversary Teresa Rodriguez Moorkaveri, Devadin Richard De Silva Bachpe, Celine D'Souza Bellman, Pulgantliat Mekatir Celine Noronna Dubai, Sobin D'Souza and Raymond D'Souza, Devadin Cyril Patrao Permude, William Saldana, first death anniversary Irene D'Souza Katpadi, तशेंच पुलगंदिल्ल्या आत्म्या खातीर सिल्विया डिकोस्टा कुवेट ह्या तेसां सुवे आमची तेसां भेटोवन सुमयाचें बेसांव आमी सोन घेवया. मोगाच्यानु मुझे नाव अंतोन फर्नांडीस अपर कसरकोड होन्नावर फिर गरजेचो. फर्स्ट ऑफ ऑल हांव साक्ष दिवंक कित्याक मुखार सरलें की म्हळ्यार जून 10 तारखेर म्हज्या पांयांचें ऑपरेशन जालेलें कुंदापूर चिन्मयी हॉस्पिटलान. त्या नंतर म्हाका 5 म्हयने जाल्यार बी म्हजे पांयांची दूख कमी जावना, इन्फेक्शन जालें म्हाका, रशी येताली. मगर हांव चिंतलें 5 म्हयने कितें करूं जावना म्हगेलें म्हणून हांव कितें केलो पुरो आयकात आसलेलो युट्यूबाचेर तें पुरो मागणें हांव करलें. पूण हांवें आनीक चिंतलें की म्हळ्यार म्हाका हिंदसून तर भावार धंडळूंक लागलो म्हगेलो. त्या टायमार हांवें एक उतार काडलें म्हाका आनीक कडेन वचूंक हांव देवा कडेन मागतालो. म्हाका समाज हें जायनासलें कितें म्हळ्यार डायरेक्शन समाज मेळूना म्हाका. देखून हांव चिंतलें की म्हळ्यार हांव देवा कडेन विचारतालो कशें करून हांव करतालो म्हणून. म्हाका हांवें काडलें तेन्ना किर्तन 25 वर्सस 15 म्हळ्यार म्हाका लक्त जालेलें म्हाका तूं दाखय म्हणून. तितून एक वर्ड आसा की म्हळ्यार म्हजे दोळे सदांकाल सुरेस्पराचेर लायलेले आसात कित्याक तो म्हजे पांय पासांतले सुटयता. म्हळ्यार पांयांक संबंद दिलेले विशय थंयसर म्हाका मेळ्ळी. देखून हांव थंयसर म्हाका वर्ड मेळ्ळें. हांव मंगळूर गेलो, ओमेगा हॉस्पिटलाक गेलो. थंय डॉक्टरान कितें म्हळ्यार तुका इन्फेक्शन जालां आनी ती प्लेट घायलेली काडूं जाय म्हणून. जाल्यार म्हाका पातयण जावना कितें म्हळ्यार इमिडिएट घायलेली काडूंक कशें जाता 1 year जावं काय म्हण. तशेंच हांव आनी परतून दुसऱ्या डॉक्टरा कडेन विचारलें. मागीर 3rd AG हॉस्पिटलांत विचारलें तेणें सेम हें सांगलें. मागीर हांव थंय ऑक्टोबर 28 म्हागेलें ऑपरेशन जालें. तें ऑपरेशन जावचे पयलें फादर अब्रामान म्हाका फोन केला
अनएक्सपेक्टेड फोन करलो तूं खंय आसा की म्हणून हांव हॉस्पिटलांत आसा आनी म्हागेलें ऑपरेशन आसा फादर मागा म्हाका बसत म्हणून ऑपरेशन जालें आनी हांव चिंतालो कितें म्हळ्यार म्हाका कडेन चलून जाता की ना म्हळ्यार म्हाका तितलें हें जालो कितें म्हळ्यार भावार्थान धंडण ददस पडिल्ले भशेन जालो मागीर हांवें मागलें कितें म्हळ्यार हांवें एक मॅसेज धाडली हांगा इंटेन्सेस मागणें सांगा हांवें एक मागणें धाडलां हांगा मागच्याक हांगा वाचता हांव तुमकां म्हज्या पांयाचे लेफ्ट लेग 5 म्हयने आदी सर्जरी करून प्लेट घायलेली पूण 4 म्हयने जाल्यारय पांय गूण जायनासतना रशी येताली देखून मंगळूर आस्पत्रेंत दाखल या तेन्ना डॉक्टरान प्लेट काडी जाय म्हूण सांगलेलें देखून 28/10/24 सर्जरी करून प्लेट काडला पूण ब्रेस्तारा 14/11/24 डॉक्टरान पळयलें तेन्ना पांयांत उदक भरलां तें काडून टेस्टाक धाडला आनी मेडिसीन दिला परतून इन्फेक्शन वा कसलेंय जायनासतना पांय बेगीन गूण जावं दी म्हूण मागा म्हूण हांवें मॅसेज घायला डिवायन कॉल सेंटराक मागीर ती घायली आनी परतून हांवें थंय आनी एक घायलें हांव साक्स दिवंक येतालो म्हूण पूण हांव रेतीर गेलो हांगा साक्स दिवच्याक येयलो पूण हांव रेतीर करता म्हूण एक वर्सभर एक 6 months आनी एकलो आसा म्हाज्या बराबर ती हांगा थंय बसला हांव लास्ट टायम येयलो तेन्ना बी ती आसलेली पूण हांव 6 म्हयन्यासून म्हाका जायना एक फावटी हांवें बूक करलें म्हागेलें बायल म्हाका जावून हांवें म्हळ्यार तितलें म्हाका हें जें आसलें पूण ऑनलायनांत हांवें बूक करली हे 22 बूक करली पूण हांव एस्कॉमांत काम केल्ले वरय हांवें काल फादराक सांगलें की म्हाका अडकळ कशी जाता की म्हळ्यार हांव तें 90 lakhs चेक बरयत आसतना एक 3 लाख चेक बरयत आसतना 5 लाख चेक म्हाका गुत नासतना आनी एकले गेलें म्हाका येवंक जायना ते मुवमेंटा तशें जालें म्हाका फोन करता हें म्हागेले बायल फोन करता आनी एकलो म्हाज्या बराबर येयले कंपनी ते म्हाका फोन करता कोणा उलोवंक येयना म्हाका म्हळ्यार ते ट्रस्टार आसा हांव जाल्यार बी ते टायमार म्हाका समाज जालें 2 घंट्यार सुमार हांव तांचेसून येयलो हांगा येयले तेन्ना म्हाका एकदम येवन पावलो देवाक अर्घ दिलें पूण हांगा येयले नंतर म्हाका कितें म्हळ्यार कुमसाराचे सांगल्या भशेन कुमसार एक बरे रितीन जालें हांगा बरें म्हळ्यार बरोवन काडून घेवन कुमसार येयला आनी जालें तितलें म्हाका मनान म्हाका हांव कित्या खातीर येयला म्हाका खबर नासलें म्हाका पयर अशें हें करता आसतना फादर अनिलान सांगता आसतना तुमी ते घाय म्हळ्यार म्हाका ते घाय तें कळूं ना कितें म्हणून हांव कितें चिंता आसलो म्हाका एक हें दिलें की म्हळ्यार आफ्टर 4-5 वर्सां आसून म्हाका कितें जाता आसा म्हळ्यार तें रिकॉल करता आसतना म्हाका कळ्ळें की म्हळ्यार म्हाका भें थोडें आसा कित्याक म्हळ्यार हांव थोडे विशयांत मुखार वयता आसतना म्हाका फाटी हें जाता म्हळ्यार देखून काल हांवें फादराक सांगलें कावन्सिलिंगा बी सांगलें पूण हांगा पवित्र अभिशेक काल सुटके खातीर करता आसतना म्हाका एक संदेश कितें म्हळ्यार आनी मुखार तुका असलें जायना म्हणलेलें बरो वस्ता म्हणलेलें म्हाका दृढ पातयेणी देवान दिला देखून हांव पातयेत कितें म्हळ्यार 100% देव आमचे मुखार काम करता म्हणलेलें देखून हांव तुमचे लागीं विनंती कितें करता की म्हळ्यार हें एक हांगा येयल्या वेळार हांगा एक मिनी स्वर्ग आसल्या भशेन हांगा एक हेवन हांगा आसतना तुमकां कांय टेंशन येना हांगच्यासून भायर वचत मस्त घुसपा गुंडोळ आसता थंयसर तुमकां झुजका ते झुजता आसतना तुमकां भावार धंडळता देखून तुमी वयता आसतना कितें करता म्हळ्यार तुमी गेल आयले पयलीं आसले लोकांक एक थोड्या लोकां आपण हाडच्याक तुमी ट्राय करा आनीक हांगासर आमी जरी तर आमगेले लोकां तर हाड घेवन आमी तर बदलावण केले नंतर ती बी तशी जाताले आमी बी तशी जाता आसले आमकां देवा थंय साश्टीक जिविताक कोण पावचेक आमकां एक वाट येताली म्हूण सांगून घे म्हजी 2 उतरां अखेर करता देव बरें करूं सर्वांक देव बरें करूं म्हणटा गीत नंबर A49 A49 सोम्या तुझ्या या मंदिरा जमल्यास पेटोवन जग बलिदान स्तुती तुझी गायता आमी तुरबेन नादान भक्ती उर्बेन मोना मोगाळ बापोय तूं आमचो पाट आदार तुजो विघ्ना अनवारांनी राखसो लाभय सांगात तुजो बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा
तेव्हा समोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. जेसू ख्रिस्त ते मुझे मोगाळ भावनो आणि बहिणो, आज आमी जुलै महिन्याची निमाणी तारीख भगवंत इनास लोयोला एक यासाक जेजुईत मेळासो घडणार ताचें स्मरण करता. ताचो ध्येय एकच, फॉर द ग्रेट ग्लोरी ऑफ गॉड, देवाच्या व्हड महिमे खातीर जियोवचो. ह्या वेळार आमच्या दोळ्या आमी धांपया. आज हे बलिदानान ते कृपा आमचे खातीर, ज्या कोणा खातीर आमी मागता तांचे खातीर आमी मागया. आनी ह्या बलिदानान फावो ते परी वांटो घेवंक आमकां तयार करया. आमची ल्हान व्हड पथकां वळखून सुमेलकचें मगसने मागोवन सांगता आमी म्हणया. हांव पथकी सर पददार देवा आनी तुमकां भाव भयणो मुसगुणे हांव सारून सांगता. मनान चिंतून तोंडांत उसारून वायट आदरून बरें सोडून हांवें जायतीं पथकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो मोडो अपराध. ह्या बसत बगेन सदां सांकवार मरी सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनात करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवीदार देव आमची काकूळट करूं आनी आमची पथकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. सोमिया काकूळट सोमिया काकूळट क्रिस्ता काकूळट क्रिस्ता काकूळट सोमिया काकूळट सोमिया काकूळट. प्रार्थुया. सर पदवीधरा सासणाच्या देवा, सोडवणेच्या कामान जेजूचो भोव लागशिल्लो भागेली जावन तुज्या नांवाक अदीक अदीक व्हरतो मान जोडूंक तुवें भगवंत इनासाक सगळ्या सक्तेन वावरूंक आपयलोय. ताची शिकोवन मनान दवरून आनी ताच्या पावलांनी चलोवन संवसारान बरें झुजूंक आनी सर्गार ताच्या सांगाता जैतसो मुकूट जोडूंक आमकांय फावो कर. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासना. आमेन. निर्गमान पुस्तकांतलें वचप. सर्वेस्परान फरमायल्ले परिस मैजेन केलें. दुसऱ्या वर्साच्या पयल्या म्हयन्याच्या पयल्या दिसा निवास उबो केलो. मैजेन तो निवास उबो केलो. ताणें ताची पेडां दवरलीं, चौकाटी उब्यो केल्यो, पाटयो बसयल्यो आनी खांबे उबे आनी निवासाचेर पडदो सोडयलो आनी तंबाचें दांपाण ताचे वयर घालें. सर्वेस्परान मैजेक फरमायल्ले प्रमाणे हें केलें. उपरांत ताणें सोल्या शासान घेवन पेटेन दवरलें. पेटेक दांडे घाले आनी पेटे वयर कृपासान बसयलें. पेट निवासा भितर व्हरून दवरली आनी पडदो घालून सोल्या शासनाचें पेट लिपयली. सर्वेस्परान मैजेक फरमायल्ले प्रमाणे हें केलें. तेन्ना एका कुपान जमते तंबू धांपलो आनी सर्वेस्पराची महिमा निवासान भरली. जमते तंबान भितर सरोंक मैजेक जालें ना, कित्याक खूब ताचेर रावतलें आनी सर्वेस्पराची महिमा निवासांत भरोन आसतली. जेदवा खूब निवासांतावन वयर सरतलें तेन्ना इस्रायल प्रजा आपलें पैन सुरू करतली. पूण खूब वयर सरनातल्यार ते वयर सरा पर्यंत मुखार वचनातली. सर्वेस्पराचें खूब दिसाक निवासा वयर रावतलें आनी राती तांतू उजो आसतलो आनी तो इस्रायलाच्या सगळ्या घराण्यांक ताच्या अख्ख्या पैना वेळार दिसतलो. देवाचे उतार हे. देवाचे व्हड उपकार. श्लोक. सर्वेस्परा दळबरांच्या देवा, कितलें सोबीत मंदिर तुजें. सर्वेस्परा दळबरांच्या देवा, कितलें सोबीत मंदिर तुजें. सर्वेस्पराच्या निवासाच्या आंगणांत रावोंक म्हजो आत्मो लालेता अद्रेकता. सगळो म्हजो जीव जिवांत देवाची होगळी गाता.
सर्वेस्परा दळबारांच्या देवा कितले सोबीत मंदिर तुझे. तुझे वेदे सरशी दळबारांच्या सर्वेस्परा मुझ्या राया आणि मुझ्या देवा गिरबुज्यांक पर्यान मेळटा बिडार आणि पारव्यांक पिला काडूंक आयतो आसा गोंटेर. सर्वेस्परा दळबारांच्या देवा कितले सोबीत मंदिर तुझे. तुझ्या घरांत रावता ते मनीस कितले बागी दीस रात ते तुझी वाखाणी करीत आसात. तुकाच आधार करून घेतलेले मनीस कितले बागी चलता चलता ती गट बळवंत जातात. सर्वेस्परा दळबारांच्या देवा कितले सोबीत मंदिर तुझे. तुझ्या बिडाराच्या आंगणांत करचिल्लो एकच दीस हेर कडेन 1000 दिसां प्रास कितल्या की उत्तम. नश्ट्यांच्या थांबांनी बिडार घेवचे प्रास देवळाच्या उमरार पडून आसचें कितल्या की बरें. सर्वेस्परा दळबारांच्या देवा कितले सोबीत मंदिर तुझे. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. तुझ्या पुताची उतरां आयकूंक आमची काळजां उगड सर्वेस्परा. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. सर्वेस्पर तुमचे सवय आसो. तुमचे सवय आसो. मातेवा परमने जेसू क्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका समेया. जेसू लोका समेया लागीं म्हणालो, सर्गीचें राज्य एक झाडा बरी. ते दर्यांत उडयतस सर जिन्सांची मासली तातूंत सांपडटा. झाड भरल्या उपरांत ती ओडतात आनी वेळेर बसोन मासली विंचतात. बरी मासली भाटयांनी भरतात आनी नाकारी भायर उडयतात. ते परी घडतले संवसाराच्या अंतकाळार. देवदूत वेतले आनी खोट्यांक बऱ्यांत तावन वेगळें करून उज्याच्या आकट्यांत उडयतले. थंय जातलो विळाप आनी दांत किर्लोणी. हें सगळें तुमकां समजलें मू विचारलें जेसून. वही जाप दिली तांणी. तो तांकां म्हणालो, तशें म्हळ्यार सर्गीच्या राज्या विशयें शिकोवन घेतलो खरी एक धर्मशास्त्री एक घर धनिया बरी, जो आपल्या बंडरांतले नवे आनी परणे भायर हाडटा. देवाचे उतर हे वाकणी तुका क्रिस्ता. जेसू क्रिस्त ते मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, जुलायच्या म्हयन्याची निमाणी तारीख आमकां आसा स्मरण सा इनास दे लोयोला. एक यासाक आमी जाणां जेजुईत मेळासो घडणार तसो एकच उद्देश. ग्रेस्त तो जावन जल्मलो तरी ह्या संवसारांत, पूण सुमयातय ग्रेस्त जावची. देखून कुरिंथीयांचें दुसरें पत्र 8-9 वळ जेजूची देख घेवची. जेजू ग्रेस्त जाल्यार दुबळो ताच्या दुर्बळकाय निमती आमकां ग्रेस्त करची ताची खुशी जावन आसली. आनी सायना सा मेटांनी सरलो आनी जेजुईत मेळाक एक वर्तो ताणें ध्येय दिलो फॉर द ग्रेटर ग्लोरी ऑफ गॉड. आनी सायच्या वाचपांनी आमकां आयकूंक मेळटा. सर्गीच्या राजा विशेन आनी एक ओपार जेजू दिता. एक झाडां बरी, तातूंत बोऱ्यो आनी पाड मासल्योय पडटात, पूण बोऱ्यो वा पाड उपरांत ज्यो भायर घालतात बोऱ्यो मात्र दवरतात. हे संवसारांत सक्कड आसा, आमकां सक्कड मेळटा. बरेंय आसा वायटय आसा, पूण आमी सुमयातय जियेतना बरें विंसूंक आसा, बरें करूंक आसा, बरें चिंतूंक. आनी अशें आमी बरें करन तें बरें म्हळ्यार तें देवाच्या महिमेक जाल्लें जाय. आमच्याच न्हय, आमचेंच नांव, आमचीच खुशी वा आमच्याच स्वार्था खातीर जियोवचें न्हू. जेन्ना आमी तें देवा खातीर केलां, देवाच्या रासा खातीर केलां, तें देवाक मानता. आज तोच संदेश आयच्या पयल्या वाचपांत आमकां आयकूंक मेळ्ळो. तंबू आनी निवास. सांपावल म्हणटा हो तंबू मोडोवन वेता, आमकां सासणाचो निवास तयार जाता.
देखून आमी केवळ ह्या संवसारा खातीर जियेल्यार जायना, त्या ससनासा निवासा खातीर जियोंक आसा आनी ह्या खातीर तुमी आमकां कृपा दिता. भगवंतीनास लोयलाक ताणें कृपा दिली. ह्या संवसारांतलो ताका मेकळो कर देवा खातीर, न्हय उपरांत मगर ह्या संवसारांतच जियोंक. आज पळया जेजुईत मेळ सक्कड रिलिजियस मेळां पैकी व्हडलो जावन आसा. तितल्योसो जो पाद्राप आसात वा ब्रदर्स आसात सोम्या खातीर करतात. एक मेळ तातूंत येवन आनी तांच्या आंगोवन येवन तांणी आनी एक विशय सांगून करची आसा, पाप साहेबाक विधेयपण. आनी तसलें जिवीत आज एक आदर्श जावन आसा आमकांय. इकडी बरो आमचे दोळे धांपया, हिस कृपा आमी मागया. सोम्या खातीर ताच्या राजा खातीर महिमे खातीर आमी जियोंक सक्कड करूं. सोमी फावो करूं. आमेन. गीत नंबर C32, C32. म्हाका सोपून दिता तुज्या हातांत सोम्या, स्वीकार कर तूं म्हाका मोगा म्हज्या धन्या. हर एक त्रेक म्हजो हांवां भेटोवन दिता, सर्वस म्हजें तुका मोगान समर्पिता. घे बापा आमच्यो काणिको, उंडो आनी वाय तुका भेटोवच्यो. घे बापा आमच्यो काणिको, उंडो आनी वाय तुका अर्पुच्यो. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हज्यान तुमचें बलिदान सर्पविदा देवापाक मानता तसलें जावून मागात. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नक्या पयसेच्या देवाक सर्वेस्पर म्हणून घे. भोव पवित्र देवा आमच्या बापा, हे पवित्र बलिदान सगळ्या पवित्रतायेची जर करून तुवें आमकां दिलाय. भगवंतीनासाच्या परबे दिसा तें आमी तुका समर्पिता आनी तें मानून घेवन ताचे वरवीं आमकां खरेपणी पवित्र कर म्हूण मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परांतूय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवीधरा आनी सासनाच्या देवा, सर कळी आनी सर थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो काही दोनी तिसो आनी आमच्या फायद्याचो. भगवंतीनास तुज्या भक्ताच्या मनाक ही परब संभ्रमोंक तुज्या पवित्र सभेक तूं फावो करताय. ताचें पुण्यवन जिवीत आमकां धैर्य दिता. ताची शिकोवन आमचें गिन्यान उजवाडायता. ताच्या मागण्याच्या धर्मान आमकां तूं सांबाळताय. देखून देवदूतां आनी भक्तां संगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र पवित्र दरबाराचो सर्वेस्पर तूं, सर्गानी संसार भरला तुज्या वैभवा. ओ सर्गी तुका जय, ओ सर्गी तुका जय, ओ सर्गी तुका जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय जय. ओ सर्गी तुका जय, ओ सर्गी तुका जय, ओ सर्गी तुका जय. बापा क्रूस तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या पवित्रात्म्या धाडून देणी पवित्र कर मागता हांव. जावं ते आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची
कूड आनी रगत आपलेस कुशेन स्मरण सुसुंगवेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या आशिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खयात ही म्हजी कूड तुमचे बसोत समर्पूंची तेसपरी जवान जातस अनेक काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या आशिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी अंतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासनीक कराराचें रगत पातकांचें बगसणें मेळच्याक तुमचे बसोत आनी समेस्त मनशां बसोत तें वारवतलें हे म्हज्या उडासाक करात Bawarta so good purgatoria. Somi Jesu melo, Jesu jivan zala, Jesu novian yetolo, Jesu novian yetolo. बापा जेजूच्या मरणासनी पुन्हा जिवनपणा समी भक्तीपणी उडास करता आनी वो जिवित सोंड आनी सर्वांची काल सुख समर्पिता तुझे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाजता आनी जेजूची कुणरग सवतिला आम समेत सांग पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा केपेतमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उडास कर आनी लिओ सौदव आमच्या भाग्यवान बापा पीटर पाऊल आमच्या गोळी बापा आनी सगळे आसा की वर्गा बराबर तिकाय प्रतिमगांत वाडय पुनर्जीवन पुनः सोबर वसुरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकुळट कर तांकां तुजे इश्ट खातीर मेल्ल्या समेत सांग तुजें पळसळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर आमा समेत संची दया करून मागता हांव कुंवार मरे देवाची माये संगाती भगवान जुजे तिचो पती भगवान दमदत्ता आनी सर काळी तुका मानवल्यान ते सगळ्या भक्तां बराबर विशेष करना आसा येनास भगवंत आर्नोल्ड जुझेफ रेनार्ड मिल्स एसवरीचे मार्तीर भाव तांचे बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांचे सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एक पुनांत सरपदवेदार बापा सर्वंदना आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना आमेन. सुम्याच्या रासा खातीर ताच्या व्हड महिमे खातीर भगवंतीन आसा बरी आमी जियोवच्याक सुमे आमकां कृपा दिय म्हूण ताची कृपा मागोवन जेजून केल्ले मागणे सांगता म्हणया आमच्या बापा सगळींच्या तुझे नांव पवित्र जावं तुझे रास आमकां येवं तुजे कुशी सगळा जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळेन पडोवंक दिनाका वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार दयाकुन्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी सर्गींचे बाग आनी आमचे सर्वंदराज जेजू क्रिस्ताचे येणे बरवशान रक्तल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळटीन सर पातकांतली सुटय आनी सर आकांतांतली वाटय इतिहार जोडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनार सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दमदतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दीश घाल आनी तुजे कुशे परमान तिका शांती दिन एकवटान सांबाळ तुमची येतान राजवड चलयताय ससनाच्या ससनाक आमेन. सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवय आसो तुमची सवय आसो एकामेकाक क्रिस्ताची शांती दिवया.
देवाची शिडी संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाची शिडी संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाची शिडी संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. भाव-भयणो, पळया सुमी जेजू ख्रिस्त ताचे खातीर ताच्या महिमे खातीर जियोंक आमकां कृपा दिता. देवाची शिडी संसाराचे पाप करता ती ह्या शिडीच्या जेवणाक आपयल्ल्यान ती सुभागी. सुमिया तुमची म्हाका पावना तुमच्या उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. गीत नंबर D47 D47. मुझा मोगान बरो सोम्या काळजांत येता तुकास म्हाका दिवून जिणी नंदन करता. स्वागत मोगाळ सोमिया काळजांत ये म्हूण मागता. म्हाकाच तुका दिवून तुझे तयेक जाता. प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या बापा, भगवंतीन आसाक तुझ्या पवित्र सभेच्या सेवेक आपोवन ताचेर आनी ताच्या संस्थेचेर तुवें वतलेल्या देण्या खातीर तुका दिनवासूंक हो अखंड यज्ञ आमी तुका भेटयलो. तांतू आमी घेता ती जेजूची कूड आनी रगत आमकां दिसान दीस अदीक घटाय दिवं. ताच्या बळान ह्या संवसारान तुज्या नांवाक सदांच सदीक व्हड महिमा जोडचे खातीर वावरूंक आनी सर्गार ससनाच्या ससनाक तुज्या महिमेचें कीर्तन गावंक आमकां फावो कर. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोट तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं. आमेन. वचून जेजूच्या आनी मायेच्या मोगान तुमकां धाडता. देवाचे व्हड उपकार. मन गीत नंबर P9. भगवंतीन आसा आमचे तुजी दिसका. देवाक आनंद महिमा दिवून जिय तूं फावो कर. भगवंतीन आसा आमचे तुजी दिसका. देवाक आनंद महिमा दिवून जिय तूं फावो कर. उदार मोनान आमी सेवा करूंक संगी उर्जीत करूंक देणी जियेंक सादी जिणी. भगवंतीन आसा आमचेर तुजी दिसका. देवाक आनंद महिमा दिवून जियेंक तूं फावो कर. भगवंतीन आसा आमचेर तुजी दिसका. देवाक आनंद महिमा दिवून जियेंक तूं फावो कर. मोगाळ पुता सोवे हांव पार मोरी आशिर्वादी आमकां. भगवंत क्रुसाचे कृपेन आमकां आमचे देवा आमच्या दुस्मनांतले
बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन.